Bapa derbaranca Nana bauda sengi bernitong tuka Raya sesom caca Kedo varto tu sawaiba Baita tuka hayakji Wakan tamai ma suryo sangren gago Tumun kurpesago Ayam beli betong templan tuja Bapa derbaranca Lana bauda sengi bernitang tuka Raya sesom saja. या मिसाची तसवाहे पर्यासात रेबेक्का रॉबिन अलेक्झांडर तिसऱ्या वर्साचो जल्म दिवस आचरण करून देवाकर्गां जावन हे मीस दिला. लेस्लिटा डिसोजा वालेन्सिया देवाकर्गां जावन हे मीस दिला. देवादेन पियूस आणि स्टेल्ला डी सिल्वाच्या आत्म्या खातीर मीसेला फेल्सी डी सिल्वा. देवादेन लॉरेन्स रेबेल्लो आणि लिगोरी रेगो च्या आत्म्या खातीर मीस दिला. साल्वादोर मोंतेरो आणि कुटाम बचपे. देवादेन एलिझा डिसोजाच्या आत्म्या खातीर मीस दिला. रेनी फर्नांडिस आणि लीना टेलिस. आज आसऱ्याच्या निवास्यांक सकाळींची ब्रेकफास्ट दिल्या. रॉयस्टन मारिया आणि रॅनॉन आणि मेगन वास हांचो आमी उपकार बावडटा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आज भारताची पवित्र सभा सांत थोमासाची महापरब आचरण करता. भारताक आयलोलो सांत म्हण आमचे चारित्रीक संप्रदाय आमकां पुरावो दिते आसात आणि तशेंच ह्याच गांवांत आमच्याच गांवांत तो मार्तीर मेल्लो म्हणूनय आमकां सांगतात. देवाचें उतर जेजूचें उतर पॅलेस्टिनांत आवन आमच्या गांवांक हाडन आमचे थंय बाबाट रुपीत केल्लो एक महान सांत आज ताचो उडास आमी करतना कितें ताणें हांगासर आमकां सोडून गेला बाबाट बरवसो मोग तो आमच्या जिवितांत आमी रुता करूंक आनी सांबाळूंक देवाचो आदार मागया. हें बलिदान पवित्र रितीन भेटोवच्याक आमचे पाताक आमी वळखून घेवया. आमी सांगाता उसार म्हणया हांव पातकी सर्पद्वेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो ज्ञान उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पुसत भुरग्यां सदां संकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Somia kagut कर, somia kagut कर. Krista kagut कर, Krista kagut कर. Somia
Kaklut कर सोमिया kaklut कर महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती त्याच्या ईशा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्विचाराया सर्वदेवा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या वैभवा बापासून आम्ही तुका वाकणता सौम्य जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्य देवा देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप करताय आमची ताकद कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू Krista एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया आमच्या त्या सवा खातीर आमी मागया सर्वेस्परा आमच्या बापा भाग्यवंत धर्मदूता तोमासाच्या परबे दिसा हे आमचे प्रार्थन दयेन मानून घे तुझ्या पुताची शिकोवन घेवंक आमची काळजां बुगड आणि बाबार्थ आड दुबाव आमचेर उपराता तज्ञा तोच आमचो बाबार्थ सांबाळ तुंच आमचो बाबार्थ सांबाळ अशें भाग्यवंत तोमासा बराबर जेजूक आमचो सोमी आनी आमचो देव म्हूण सदां वळखूंक आमकां कृपा दी आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वचप सरीसपराचे उतार म्हाका पावले आवयच्या कुसव्यान तुका रचचे आदी तुजी म्हाका वळख असली तू जल्मोवचे आदी हांवें तुका पळयत केलो राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो हांवें म्हळें हा सरीसपरा देवा म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना हांव एक भुरगो पूण सरीसपरान म्हाका जाप दिली हांव तुका एक भुरगो अशें म्हणनाका जांचेशी हांव तुका धाडटा तांचेशी तुवें वचूंक जाय जे कितें तुका फरमायता ते तुवें सांगूंक जाय तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर तेन्ना
सरेस्परान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय, म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडान घालता. देवाचे उतर हे. देवाचे वडपकार. श्लोक. सगळ्या संसारार वचा आणि शुभ वार्ता प्रगट करा. सगळ्या संसारार वचा आणि शुभ वार्ता प्रगट करा. सर्वच पराक ना वाकाणा सर लोकांनो, ताका ना वाडा सर्व जनांगांनो. श्लोक. सगळ्या संसारार वचा आणि शुभ वार्ता प्रगट करा. आमचे तई बळवंत आणि दृढताचो मोग, ससनाक विश्वासी आमचो सर्वेस्पर. श्लोक. सगळ्या संसारार वचा आणि शुभ वार्ता प्रगट करा. सांत पावलून एफेसकरांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, हेर जातींची तुमी ह्या फुडारपरकी न्हय, परदेशी न्हय. आता तुमी देवाचे परजे सवे सहनागरीक, देवाच्या घराण्याचे संदे, धर्मदूतांचे आणि प्रवाद्यांचे बुन्यादीचेर तुमकां बांदून हाडल्यांत. जेजू क्रिस्तूस ह्या बांदपाचो मुल्या फातर. ताचेर उबारून सगळे बांदप वाडत सोम्याक समर्पिल्ले पवित्र मंदिर जाता. क्रिस्ताच्या एकवटाक मेळिल्ल्या तुमकां हेरां सांगाता पवित्रज्ञा उदेशी देवाचे मंदिर जायशी बांदून हाडल्यांत. देवाचे उतर हे. देवाचे वडपकार. उद्गार. Alleluia gavia, shumya karsiya, tacha povit nava, pogre gosarya. Alleluia gavia, shumya karsiya, tacha povit nava, pogre gosarya. तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमंताय तोमासा, पळय नासता सतमंतले कितले बागी. Alleluia gavia, shumya karsiya, tacha povit nava, pogre gosarya. Alleluia gavia, shumya karsiya, tacha povit nava, pogre gosarya. सरेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो थोमास जेजू आयल्या वेळार तांच्या सांगाता नातलो. आमी सुमयांक पळयलो म्हणून हेरां शिश्यांनी ताका सांगलें, पूण थोमासान तांकां जबाब दिली, ताच्या हातांचेर असलेल्या किळ्यांचे गुर्तू हांवें देखल्या करीत आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळान म्हजो हात हांवें घाल्ल्या शिवाय हांव सत मानसो ना. 8 दीस उतारले. शिस परत्यान घरा भितर असले. थोमासी तांच्या सांगाता आसलो. दारां धांपून आसली तरी जेजू येवन तांच्या मदें गात्रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत थोमासाक ताणें सांगलें, तुजे बोट हांगा हाड, म्हजो हात पळय. तुजो हात मुखार हाड, म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, म्हाका सत मान. तवळ थोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलय देखून तूं सत म्हणटा न्ही. पळय नासतना सत मानली ते कितले भागी. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. मोसोर म्हणली संगत हरी एकल्याकी आसता. तांच्या घरा माडार नारळ पडोवन, तांच्या माडयेर पोपाळ पडोवन,
तांच्या घरांतली क्रिस्त काय धन दिल्वे पळोवन नातल्या किल्ले मोसोर जावचे सैमीक संवसारी वस्तूंनी धन दिल्व्या क्रिस्तक्यान हेरांचे चड आपणाचे उणे पडून मोसोर जाल्ल्या बरी मी संगतीनी मोसोर जावचे पळोवंक मेळचे विरळे तो कशे मिसावळात जोडटा पळय म्हाकाय ते देणे कित्याक मेळना तो कशे मिसावळार कतर म्हणटा पळय म्हाका कित्याक ती करपा मेळना अशें बोश कोणी म्हणना पूण तोमासा बगलें तांकां सगळ्यांक जेजू पळोवंक मेळ्ळो म्हाका कितें तेन्ना दुखलें ताका आनी तो म्हणूंक लागलो कठीण आशा इल्ली हांवें जेजूचे गायी आसात पळय आमच्या खातीर गायिल्ल्या त्या जाग्याक हांवें बोट घालीची हात घालीची अशी ताणें आशा आपणाची काळजाची उसारली आमचो देव आसा पळय तुवें पातयेया पातयेन सोडा ताजो सूर्यो ताजो पावस बऱ्यांचेर खोट्यांचेर सगळ्यांचेर जडचो देव आमचो देव तो भेदभाव करिना फांत्यार उठोवन आणखी दीस उदेनांतल्या वेळार फोंडा लागीं गेल्ल्या मरी मगदलेनाक जेजू भेटलो राती काळोख जाला आनी पुरा सांजचो वेळ निकोदेमाक जेजू अपुरबेन उलयलो विशेषवन देवाच्या प्रेरणान तेंपला गेल्ल्या सिमिया प्रवादीक इस्रायलाच्या सोडूनदाराक आपणाच्या हातान घेवचो अनुभव मेळ्ळो अशें सगळो आमचो देव आपणाचो अनुभव दिवच्यांत सुरात करिना पिट्टाशी जायना तो ताका तो वो म्हणून भेदभावी ना पूण केन्नाय कोणें विचारला तोमासा बरी म्हाका कित्याक कुमगारकाणी घेतना जेजू भेटलो जेजूक मेळिल्लो अनुभव जावना म्हाका कित्याक तो दैवीक संपर्क मेळोना जी आशा कोणाच्या काळजांत आसा ती आशा जेजू तृप्ती करता दादोशी करता C1 आमी तुझे वेदी लागी बाबा बेटोच्या काळी पातकी आमी भुरगी तुझी बाबा स्वीकार करी काळी के बापा ही काळी कामची के बापा ही काळी कामची गे बापा ही काळी कामची मोगाळ भुरग्यांनी दिवची के बापा ही काळी कामची गे बापा ही काळी कामची गे बापा ही काळी कामची मोगाळ भुरग्यांनी दिवची म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देव बापाक मानता सारकें आमच्याक मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाट्य पुरी सभेच्या गावात सर्वेस्पर मानून घे सर्वेस्पर आमच्या देवा तुवें सुदिल्ली देणी आमी तुका भेटयता आनी तुज्या धर्मदुता भगेवन तोमासा परी जेजू आमचो देव म्हूण वळखून तुका दिनवासता
आमची बेटवणी मानून घे आनी स्वर दुबावांचेर जैत व्हरून तुवें दिल्लो भावार्थ जतनायेन सांबाळूंक आनी ताच्या प्रमाणे जियोंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराते उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या ससनीक गोवळ्या तुजो हिंड तूं केदीस सांडिनाय, पूण भाग्यवंत धर्मदूतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा सोलोमच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केलाय आनी तुज्या हिंडाचे गोवळी तांकां नेमलाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सरदळबरा सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या महिमावा. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. बापा खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपल्याच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सस्नीक कराराचे रगात पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वारू तेणे हे म्हज्या उडासा करात. Bhavataso gutu pargatuya. Sumya Jesu tuje maran ami samaranta. Tuje punya jivan pun ami pargata.
बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविताचो बुंडो आणि सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां पव केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड रेगाचो तेलामाचो मेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारले तुझ्या पवित्र सदस्य उडास कर. लिओमच्या बगेन बापा, पितरामच्या गोळी बापा आणि सगळे सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा बहिणीची काकुळट कर. तांकां ज्येष्ठ गतीत मेल्ल्या समेस तांक तुझें परजळीत मुखार मळपळो पव कर. आमा समेस तांचे दया कर आमी मागता. औंकार मरिये देवाचे मे संगती बागेवन जुसे सपती बागेवन तांतून बागेवन धर्मदूतान सर काळी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुझी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदारान आमकां शिकयल्या मागणे आमी सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज कायम, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जाव. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबस्काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे आनी बरबोशा नात्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटेन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक आमी शांती मागया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. हो जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आमकां पेयल्यांत आमी सुभाग. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. D73
जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सेवा जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सेवा कैसर सोदून खरोजवार तुझे लागीं आसा सोमिया म्हाका जिवीत दिवचें उतर जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सेवा प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा पळय नासतना बाबार्थ धरता ती सुभाग्य म्हूण तुझ्या पुतान आमकां सांगून दवरलां. आमी घेतल्या त्या क्रिस्त प्रसादान आमचे पासत मरण पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगात आमी सवल्यांत म्हूण बाबार्थान वळखून आमी तुका दिनवासता. भाग्यवंत तोमासाच्या विनवणेन आमचे दिसपट्ट्या जिणेंत आमचो बाबार्थ खरो म्हूण करण्यांनी दाखोवंक आमकां बळ दी म्हूण मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालून. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वसा प्रजांचे शीश करा पवित्र स्नान दिया. आशा तुमच्या सांगता आता आणि सदा. पीक तरी आशा येते वराडी पण तोडे. माग्या आमी धन्या लागी दारच्या साक्षी करे. माग्या आमी धन्या लागी दारच्या साक्षी करे. वसा प्रजांचे शीश करा पवित्र स्नान दिया. आशा हांव तुमच्या सांगता आता आनी सदा. सकाळची पुटवणी येशूच्या देवी कडचा आयच्या दिसाची सर्वची मागणी कामा आणि कष्ट आमच्या बदकांच्या बारीकपणापासून आणि अंतरेच्या बहुपरी सक्रामेंता तुवें तुका केला नासतना बेडोवच्या समस्त हृदयापासून भगवंतांका मरयेच्या कथावेन काळजां मारिपाक हांव तुका बेडयता. प्रत्येक सांग मागण्याच्या अपोस्तलाचे हृदयापासून
आणि पाप सैबान ह्या महिन्यान दाखवून दिल्या हृदयापासून हे सर हांव तुका आपयता सर तुझे पासून हे जेजूच्या पवित्र काळजा हे जेजूच्या देव काळजा तुझे राज येऊ आयच्या दिसाच्या आमच्या मागण्यान आणि बऱ्या करण्यान मेळची सर शिक्षा माफी सोडून हांव खुशी व्हरता सोम्या जेजू तुझ्या देवी काळजाच्या ससायन राख आमच्या भोगेन पाप सैबा जात तुका उसवाड घट्याने बुजावण मुझे देवा मुझे सैबा हांव तुझ्या पांयां पडता हांव तुका अर्गां दिता अंतस्करणी नमस्कार करता और तुजो उपकार मानता कित्याक तुवें म्हाका रचलय म्हूण निस्क्रिस्तांव केलय म्हूण आज पर्यंत सांबाळलय म्हूण जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी सैबा म्हजो आत्मा म्हजी कूड तुज्या हातांत दिता म्हजी चिन्नां म्हजी सोद म्हज्या आयच्या दिसाचेर कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पिता तुझ्या व्हडा मनाक म्हज्या पथकांच्या बारीकपणाक म्हज्या जेजू तुझ्या कुर्सेच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासून बक्षी म्हजी समेस पथकां म्हज्या पथक्याची काकूट कर देवा पवित्रज्ञ दिसैबा तुजी कृपा आयच्या दिसा पथकां देवा पडना जावच्या तुझे उपदेश सांबाळून म्हजे कायदे पाळून म्हजी पथक्याची काकूट कर म्हाका पथक्याक बक्षी भव तसे विधान सर्वेस्परा देवा तू एकच देव आणि एका देवात ते एक जण बाप पूत आणि पवित्र म्हणून हांव तीर्थ मानता तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आणि आमच्या पथकां खातीर मेलो आणि जिव्यांची आणि मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो म्हूण हांव सत मानता ती सताम आणि कथोलिक पवित्र सभा शिकयता ती सर सताम हांव सत मानता आणि उसारता कित्याक तू सस्नीक सत आणि जनवाय आणि तुवें ते उगडापी केल्यान तू पटयनाय वा फुगवून पडनाय या भवर्तान जिवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरता आमेन भरोशाचे विधान सर्वेस्परा देवा तुझे कृपेन सर म्हज्या पथकांच्या बक्षाने आणि हेजे उपरांत सस्नीक सुख जोडटलो म्हूण हांव बरवसता कित्याक तू सर पदवेदार विश्वासी दयाळू काकूळदार आणि तुवें ते बसयल्याय या भरोशान जिवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरता आमेन मोगाचे विधान सर्वेस्परा देवा सर्व वस्तू चड हांव तुजो मोग करता आणि तुज्या पासून म्हज्या पेल्यायशोय हांव मोग करता कित्याक तू व्हरतो अपरिमीत आणि सर बरो आणि सर मोग तुका फोव या मोगान जिवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरता आमेन दुखीचे विधान म्हज्या देवा सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पथकांची हांव दूख धरता आणि ती कांडाळटा कित्याक तांचे वरवीं तुजे नितीची शिक्षा म्हाका फोव जाली पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आणि सर्व चड मोग फोव जाल्ल्या देवा हांव मान केलो देखून तुज्या कृपेच्या आदारान आणि मुखार पाता करिना म्हूण आणि पथकांचे समय शिकयतले म्हूण चिरनिच्यो करता आमेन समेतच्या बडव्यान मरेक बरी खबर हाडली आणि पवित्रत्म्यावरवीं ती गर्भे जाली नमान मरेक पेंबरले समी तुजे संगाता स्त्री आमी तर तू सदैव आणि सैफ फळ तुझ्या कुशीचे जेसू मगेन मरे दाशमे आमा बप्प्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाची कडे आमेन आपले समेची साकर तुझ्या शब्द प्रमाणे म्हणजे ते जाव नमान मरेक पेंबरले समी तुजे संगाता स्त्री आमी तर तू सदैव आणि सैफ फळ तुझ्या कुशीचे जेसू मगेन मरे दाशमे आमा बप्प्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाची कडे आमेन आणि देवाचो पोट मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियलो नमान मरेक पेंबरले समी तुजे संगाता स्त्री आमी तर तू सदैव आणि सैफ फळ तुझ्या कुशीचे जेसू मगेन मरे दाशमे आमा बप्प्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाची कडे आमेन भगवंती देवाचे मे आम्हा पुस्तक विनंती ख्रिस्ताच्या बसने कमी पोहोचवच्या खातीर प्रार्थया येसम्या बुडव्यान बरी खबर दिल्यावरवीं तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्य बन घेतले आमी समजल्या त्याच्या कष्टाने कुर्सावरवीं जनपणाच्या आनंदात कमी पोहोचे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वत म्हणून मागता त्या ख्रिस्त आमच्या आत्म्यामध्ये पाहत आमेन महिमा पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसा आधी तसाच आणि सदा सर्वदा आमेन महिमा पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसा आधी तसाच आणि सदा सर्वदा आमेन महिमा पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसा आधी तसाच आणि सदा सर्वदा आमेन देव केल्या बडूया म्हज्या रत्ना सगळ्यांचे जय म्हाका दिलाय तुझे तब्येत म्हजी मोत तुझ वाडाय म्हाका राख आणि सांबाळ सगळे आमेन जिबले वचे मागणे सर्गेंच्या बापा तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्त आमच्या भावात तुवें आमकां दिल्लो भावात आणि पवित्र आत्म्याद्वारे आमच्या काळजान जळयलेलो सेवेश्वर दिवो तुझ्या सर्गेंच्या रसाच्या येण्यान आमचो भाग्य यात्रेक परत जागृत करो तुझी कृपा आमकां ताका नासतना
स्वार्थाचे बी पोषण करतले जाऊन रूपांतर करो एक नवं स्वर्ग आणि एक नवे पृथ्वी असं जमच्या खंडित भरोशान मनुष्य कोळ्याने सगळे सृष्टते ते बी रूपांतर हाडून तेदना वाईटाची सकत पडते नाचतली तुझी महिमा ससना पडसरतली जुबलेवाची कृपा भरोशाची यात्रिका जाऊनच आमचे ते सर्गींच्या दिव्या दिवशी अत्रेक नव करून तीच कृपा सगळे पृथ्वीर आमच्या सर्वांतराचो आनंदाने समाधान पसारो शसनाक आशीर्वादी झाले आमच्या देवा तुका सदांकाळ महिमाने उगलाब जाऊन मोगाळ पुत्रा सोवे अमकार बरे आशीर्वाद देव आमकां बघीन कृष्णाचे कृपेने आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांचे बापाचे भूताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.